Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Petrol diesel दरवाडीक सेगीत 1500 उपरांत मातसो ब्रेक पडलो खरो, मात धग जाका ताका बादता। मोटरसायकल पायलट सापूच सोंपले म्हण संघटनेचो अध्यक्ष सांगता। टॅक्सी रिक्षावाल्यांचें तेंच दुखणें। आदी कोविडान पोटार पांय दवरलो, तातूंतल्यान तकली वयर काडटा सर म्हारगाय पेट्रोल डिझल दरवाड बादता। सरकारान खंय तांचे कडेनय पळोवचें। कोविडांतल्यान निकतेच लोक तकली वयर काडूंक लागले। युक्रेन रशिया गॅर्राची अवदसा लागली आनी पेट्रोल डिझलाक उजो। मार बसला पायलट, रिक्षावाले आनी टॅक्सीवाल्यांक। 2-2.5 वर्सां पासून कोरोनाक लागून पायलट वेवसाय सारको असो डावन जाल्लो आसा। आतां आतां मातसो जें आतां पळय आतां कोरोना आतां कमी जाल्ल्याचेर पायलट असो भायर सरला, येता फाटल्या रोडाक येयला, पूण ताका भाडें सुद्दां मेळप खूब कठीण जाल्लें आसा। दुसरो विशय म्हणजे आतां जें पेट्रोल जें वाडटा पळय, दिसपट्टें जें पेट्रोल वाडत आसा ताका लागून लोक सुद्दां पायलटा कडेन येवपाक भिता। कारण पयलीं जो पायलट बस स्टँडा वचून हांगा 25-30 रुपयाची पावतालो, ते आतां पेट्रोल आसल्या पळय तें डबल जाल्लें आसा। डबल जाल्ल्या कारणान कमीत कमी तो 40-50 सांगता। पयलीं पासून जे पारंपारीक जो पायलट म्हणून ह्या वेवसायान आसा ताका थोडें फिलींग आसा गोंयकार आसल्या कारणान ताका, आनी तो समजता भाडेकार जो प्रॉब्लम आसा तो समजता आनी आपलो समजता तो एक मॅनेज थोडी तरी। आतां पयलीं लॉन्चकारांक बी ट्रावलांक तांकां बी सबसिडी दिताले, अशेंच कितें तरी हांवें खूब फावटी हांवें मागणी केल्ली आसा। ही पेट्रोल जे पायलटांक जे आहा पळय थोडें कंजेशन पेट्रोलाक जें आसा पळय कंजेशन दिवचें, जेणे करून तेचो वेवसाय चलतलो, लोकांकूय बरी सर्वीस मेळटली। लोकांक माय सांगल्यार रेट बाबा तुमचो पेट्रोल वाडला जाल्यार आमचें पेमेंट वाडोवंक ना म्हणटालो, मागीर आमचें पोट कशें भरतलें आतां। असले म्हारगायेंत फॅमिली कश्यो पोसपाच्यो, तातूंत ट्रॅफिक पुलिसांची तालावां। एक्चुअली आतां पळय आतां एक भाडें मारतले जाल्यार 300 रुपया भाडें दी म्हणटा जाल्यार आमी उरता म्हणटा ते आमकां 300 रुपया दिवपाक रडटा। आतां पेट्रोल वाडलें, डिझल वाडलें, ते तेंचे तो पब्लीक चिंतना आनी सरकारूय ते विचार करना। आतां आमची बायल भुरगीं आसता। हे आतां फायनी मारता हेल्मेटाक, मागीर बेल्टाक, मागीर आनी हेका इन्सुरन्साक, मागीर आनी कितें हेल्मेट घालूंक ना, लायसनाक, ते आमी आतां कशें म्हणून पोट भरपाचें आनी कशें म्हणून संवसार करपाचो? हें रॉंग हेंचें न्हू, हेंच्यांनी कितें तरी डिसिजन घेवंक जाय न्हू। पेट्रोल डिझल वाडलें तरी खंय गिरायकांचे मायज भाड्याक कांकू। कित्याक कस्टमर बसपाकूय त्रास करता, तुमच्या रोखडेच वाडलें काय पेट्रोल, पूण आमी जो आमचो रेट पयलींचो आसा त्याच रेटान आमी भाडी मारता, गिरायकांक आमी हें करूं शकना न्हू। सरकारान हें सगळें कारण आयकुचें आनी आमकां कितें गरज आसा तें सांगचे पयलीं तांकां पण खबर आसा, तरी पासून ते आमकां त्रासान घालता। कितें करतले सांग? सरकाराक कितें खबर ना आसा आयज काल कितें आसा, टॅक्सीकारांनी बिजनेस लावले आसा। सरकार वर्साक 3 गॅस सिलिंडर फुकट दिवंक तयार जाला। हे वाटेन पायलट, रिक्षा, टॅक्सीवाल्यांचो पोटा पाण्याचो प्रश्न उप्रासला। भाड्या वाडयत जाल्यार गिरायक सरता फाटीं। आतां पायलट, रिक्षा, टॅक्सीवालेय सबसिडी सोदतात। Bureau report, Prudent.